आतां हांव विद्युत भवना आयिल्लो चीफ इलेक्ट्रीक इंजिनियर मेळपाक, तो आमचो स्टिफन बाब. तुमकां खबर आसा, सावथ गोवाचो सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर सर्कल वनान एक हें काडलें, ऑर्डर काडली एन्युअल मेंटेनन्सा खातीर, प्री मान्सुना खातीर 11 तारखेर शटडावन करपाच म्हण. हांव ह्या मनशाक विचारपाक सोदतां, हो सावथ गोवाचो सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर आसा तो आज आनी काल न्ही न्ही, कितले वर्सां जालीं. तुका खबर आसा, आमचो हिंदू धर्माचो शिगमो चालू आसा. शिगमो जालो की आमगे रोखड्यो जत्रा जातात वेगवेगळ्यो. त्यो जावं काणकोण, सांगें, केपें, हे जे आमगे भायले एरिया, सरावंडींग एरिया आसा पळय, ते सगळे आउटस्कर्ट, ते सगळे कडेन जात्रा सुरू जातात. आनी ह्या जात्रा सुरू आसतना हेणी 11 तारखेर शटडावन काडलो आसा. आतां तेका लागून हांव ते विचारपा आयिल्लो आमची इलेक्ट्रीक इंजिनियराक, बाबा हें कितें, अशें कितें जालें हें? तुमी जाणून बुजून केला काय नकळत केला? कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, हें एन्युअल कॅलेंडरा प्रमाणे समज तुमकां समज शटडावन करपा जाल्यार तुमी लोक कन्सर्न येई आसात, काणकोणचे येई, सांग्यावले येई, केप्याचे येई, जे बाकी सालसेत भाटाचे येई आसा पळय, तांकां विचारपा जाय आसलें, बाबा आमी 11 तारखेर शटडावन दवरया काय कितें? ह्या वेळार बाबा ह्या भागांतल्या लोकांले उत्सव, बाबा हिंदू धर्माचे जावं आनी खंयचे दुसरे धर्माचे कितें उत्सव आसात, फेस्टिवल आसात, ते क्लियर करपा जाय आसले. ते बी क्लियर आसा. तुमकां जाय तशें वचून ऑर्डर काडटात, लोकांक त्रास करतात. आतां आमगे 12 तारखेर मल्लिकार्जून देव, श्री मल्लिकार्जून देवाची जात्रा. ह्या जात्रे दिसा कितें जाता? 10 तारखेक आमगेलो बायलांलो उपवास आसता. महिला आसता, महिला हें आसा पळय, ती महिला आसता, तेंचो उपवास आसता आनी 11 तारखेर दिवजो आसतात. म्हणजे ते त्या उपवास कर तेमी दुसरे दिसाक त्या उपासा बरोबरच तेणी हें दिवजो करची पडटा. दिवजो करून आयली, फूल टायर्ड आसतात आनी त्या दिसा तांकां सांजची येवन बा कोण सोयरी येतात, दायरी येतात, तांकां जेवण करपाचें आसता. आनी ह्या वेळार जर तांकां लायट ना जाल्यार तांकां कितें त्रास जातलो? 12 तारखे आमगेली परती हें देवाची जात्रा, मल्लिकार्जून देवाची. आनी ह्या हितून तुमी शटडावन मागतात कशें? सारकें दिसता म्हाका, पटना हें. आमी आतां पळय, हिंदू धर्मात तुमकां संस्कृती खबर आसा. तुमी कित्याक लोकांले सेंटिमेंट दुखयता म्हाका कळना. मागीर आज हांव चीफ इलेक्ट्रीक इंजिनियर मेळटरे इंजिनियरान चीफ मिनिस्टराक फोन केलो, उलयलो, चीफ मिनिस्टरा कडेन उलयलो, मिनिस्टर पावर मिनिस्टरा कडेन उलयलो आनी कितें तेणी इन्स्ट्रक्शन दिलें, सावथ आमचो सावथ गोवाचो सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर आसा ताका शटडावन आसा तें पोस्टपोन करचें आनी मागीर सारकी योग्य डेट पळोवन आमी ते हें करया म्हूण, डिक्लेअर करया म्हूण. ओके, तुमी कितें डिमांड करता? कितें डिमांड आसा? डिमांड न्ही, असली पळय ज्यो नाका असली गोश्टी घडटात तेन्ना हेजेर चवकशी जावपा जाय आनी चवकशी डिमांड मागली आसा. जेन्ना एन्युअल कॅलेंडर तुमकां खबर आहा, हिंदू धर्माचे फेस्टिवल तुमकां केन्ना जाता तुमकां खबर आसा, मुस्लीम धर्माचे फेस्टिवल केन्ना जाता तुमकां खबर आसा, कॅथलीक धर्माचे फेस्टिवल केन्ना तुमकां, त्या फेस्टिवलाक तुमी त्रास जावपाक कांयच करपा जायना. तुमी नवी कांय न्ही न्ही, बैल तुमी बैल ना न्ही. तुमी बरे हायली क्वॉलिफायड, हायली एज्युकेटेड लोक तुमकां बसयला, तेन्ना तुमी बाकीची बी जाण आसपा जाय न्ही. तुवें प्री मान्सून मेंटेनन्स म्हणटात, तुमगे प्री मान्सून पावसान पाड पडल्या उरता, पावसा लायट सारकी उरता ना न्ही. तरी आतां एक बऱ्या पैकी चीफ इंजिनियर आयिल्लो आसा, चीफ इलेक्ट्रीक इंजिनियर बाब स्टेफिन फेर्ना, स्टिफन फेर्नांडीस. हो खरो हार्ड वर्कर आनी बरो प्लॅनिंग करपी आनी बरो विजन आसलो. म्हाका हेजे म्हाका दिसता एक दीस बरी जातली अशें म्हाका दिसता. सावथ गोवा शटडावन आहा पळय, तो विड्रॉ केलो म्हूण सांगलें न्हू? आतांच म्हाका इन्फॉर्मेशन प्रमाणे म्हाका प्रिन्सिपल चीफ इलेक्ट्रीक इंजिनियरान सांगलें आसा, आपूण ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिवन थंय शटडावन पोस्टपोन करपाक लायलें आसा आनी आतां ऑलरेडी इमिडिएटली तुमकां हें जातलें म्हण, सर्कुलर हें जातलें म्हण, आवट जातलें म्हण. आनी thank you ह्या ऑफिसराक, प्रिन्सिपल चीफ इलेक्ट्रीक इंजिनियराक. तेणी ताबडतोब आमची हेजी मेमणाची दखल घेवन, लोकांची दखल घेवन हें सगळें वेवस्थीत तेणी शटडावन पोस्टपोन केलें म्हणटात.